म्हजें नांव Kennedy Afonso, President of Global Romi Lipi Abhiyan. दुसरो आमकां खोशी भोगता तुमकां सांगो की आयज आमी आमची तरणाट्यांची ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाची तरणाट्यांची कमिटी घडोवन हाडल्या, लॉन्च करता. आनी ही जावन आसा बहुत म्हत्वाची गजाल, कित्याक ही चळवळीक, रोमी लिपी चळवळ तर फुडें व्हरतलो युथाचो फोर्स जाय. कित्याक हांवें पळयलां, फाटले 5-6 म्हयने आमी चळवळ चलयता, चडशे आमचे आदले जाणटे आमकां सोदता आनी एका तो नवी दिशा दितलो हे चळवळीक युथ फोर्स मोबिलायज करची गरज आसा. ताकाच लागून आमी एक 10 जाणांची, 10 युथ मेंबरांची कमिटी घडोवन हाडल्या. ताचो प्रेसिडेंट जावन आसा मॅथ्यू अल्मेडा, मेल्केवर फर्नांडीस सेक्रेटरी, डॉक्टर रिजिया पसाना एज ट्रेजरर आणि व्हायस प्रेसिडेंट आमचो फ्रेझर कुलासो. ते भायर दुसरे मेंबर आसा लूक परेरा, मारिया फर्नांडीस, एडमो बरेटो, मनीषा परेरा, जॉयसन फरेरो, एम्बली रोमाव आनी एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स. जशें सांगलां, युथ कमिटी बहुत गरजेची हे हे चळवळीक. तांणी जायते भाशेन हे चळवळीक आमकां फायदो करूंक जाता. पयले सुवातेर तरणाटे तर फुडें येत ही चळवळ they can take leadership roles, म्हणजे फुडारीपण घेवंक जाता. ही चळवळ नवे लिडर्स उत्पन्न जातले. आमी यूथ असो, हांव एज अ यूथ असो, म्हाका लायक रोमन स्क्रिप्ट लायक देवनागरी बरी डिफिकल्ट जाता. फॉरगेट अबाउट मी, इवन जायते धाकटे भुरगे आसात, इस्कॉलान शिकतात ओ कोण इस्कॉलान शिकता ते भुरगे पळय, तांकां कोंकणी ती देवनागरी स्क्रिप्ट कळना म्हूण ते कितें जाय, फ्रेंच घेताय, पोर्चुगीज घेताय, so they take other languages. So it is like if in case if it is Roman script जाली जाल्यार आमकां जाय ती कोंकणी आहा, ती भाशा उल्लो आहा, ती आनी वाडटली. So requesting all the people, all the to fight for this Roman script.